सगळे तुझे ओकमा मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुझ्या वायटा गुणाचे वखद दिता सगळे तुझे ओकमान मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुझ्या वायटा गुणाचे वखद दिता आत्म्या मोश्या काळजांत देवाचे उपकार आठय आत्म्या मोश्या काळजांत देवाचे उपकार आठय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. पगाळ बावडीनो, आयचो सेवा धर्म आमकां जिवितान ल्हानवीक जावंक आपयता. जेजू देव जावन मनीस जालो. ल्हानविकायेन साकराचें ताणें रूप घेतलें आनी ल्हानविकायेन सगलो आपलो वावर केलो. आमच्या जिवितान आमी गर्व पयस करुया, ल्हानविकायेन जिवन देवाचें राज परगटूंक गवाय दिवंक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बोड मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटीन फावो ते पुरी वांटो घेवचे खातीर सगल्या आमच्या पातकांचो उगडास करुया. हांव पातकी हांव पातकी सोरपविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पसंत घेवन सदांच सांगवार मरी सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलू उत्कोर, सोम्या काकलू उत्कोर, क्रिस्ता काकलू उत्कोर, क्रिस्ता काकलू उत्कोर, सोम्या काकलू उत्कोर, सोम्या काकलू उत्कोर. प्रातुया हे मिसां भेटयता रिना रॉड्रिगीस हाच्या इतिहासा पासत देवान ताचेर शुभ आशिर्वाद घाल, ताका बरी भलायकी दी म्हूण ह्या मिसान आमी मागुया. आमची मागणी, आमच्यो गरजो बागेवन आंतोनीचे मजतीन आमी देवा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा सासनाच्या देवा, तुवें लिस्बोवाच्या बागियोंत आंतोनीक कोऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गोरशे आकांताक आसलेल्याचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळे आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेचें एक पडात जो जियेतान राजभर चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. सोदमाच्या राजकारभारानो, सर्वेस्पराचें उतर आयकात. गोमोराच्या लोकांनो, देवाचे सुमूर्तीक कान दियात. दुवात तुमकां नितळ जायात. म्हज्या दोळ्या मुखावेलें तुमचें खोडेपण पयस काडात. आनीक वायट करूं नाकात, बरें करूंक शिकात. न्यायनीत राखूंक वावरात. कश्टदलांक आदार दियात. अनाथ भुरग्यांक राखात, विधवांक सांबाळात. येयात, उलोवन पळोवया, म्हणटा सर्वेस्पोर. जरी तुमची पातकां तांबडी लाल, तरी बर्फा वरी धवी फूल जातलीं तीं. जरी तीं तांबडें बिरण कशीं, तरी कापसा वरवीं जातलीं धवीं. हांव सांगता तें आयकुची तुमकां खोशी आसत जाल्यार ह्या देसांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात. पूण वायटूच करून रावशात तर तरसाद तुमकां गिरासतली. सर्वेस्पोर आपले तोंडी हें सांगता. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. सगळीं म्हणुया, प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या ह्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजें होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घराण्यांतलो आनीक एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बोगडे बी म्हाका नाका. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंठाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे सुमूर्तीची करताय बेपर्वा आनी म्हजीं उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. असलीं तुजीं कर्तुबां आनी हांव ओगो रावचो? तुजे सारको म्हाका करूंक सोडटाय? जो कोण दिनवासनेचो येवन भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. शिव वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूंक उबी रावया. Lódate, oh Cristo, Rey de eterna gloria. Lódate, oh Cristo. Amen. तुमची सगळीं पातकां जाडून उडयात, म्हणटा सर्वेस्पोर, आनी तुमकां एक नवें काळीज आनी एक नवें मन घडात. Lódate, oh Cristo, Rey de eterna gloria. Lódate, oh Cristo. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बातीवा पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोकां आनी आपल्या शिसां कडेन उलोवन जेजून म्हणलें, मोयजेसाच्या आसणाचेर धर्मशास्त्री आनी फारिजे बसल्यात. म्हूण तोच तें तुमकां सांगता तितलें तुमी करात आनी पाळात, पूण तांच्या कर्तुबा प्रमाणें तुमी चलूं नाकात, कित्याक ते हेराक सांगतात ते आपुणूच करिनात. जोड आनी तोडू नजो तसलीं ओजी ते बांदतात आनी हेरांच्या भुजांचेर घालतात, पूण ती उबारूंक आपलें बोट लेगून लायचें ना. मनशाक दाखोवंक सगल्यो आपल्यो करण्यो करता देखून मंत्रा पोत्रांची पोदोरां रून रून करीत आसात आनी आपल्या आंगोस्ताचे गोंडे लांब लांब करून भोंवतात. जेवणाक पयल्यो सुवातो, देवस्थानांनी पयले वयले जागे, तिठ्यार आपणाक लोकांक सलाम करप आनी आपणाक गुरू म्हणून घेवप हीच तांची आस रूच. पूण तुमकां हेरांनी गुरू म्हणून पाचारूंक म्हूण तुमी आशू नाकात, कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगलीं भाव भयणां. संवसारांत कोणाकूच तुमचो बाप म्हणूं नाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो स्वर्गार आसा. आनी तुमी आपणाक गुरू म्हणून घेवं नाकात, कित्याक क्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू. तुमचे भितरलो कोण व्हड जावंक तो तुमचो सेवक जावचो, आनी आपणाकूच ऊंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो, आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव ऊंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताचे शिवतो महान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बगाड बाबडीनो, कोंकणी भाशेन अशी एक म्हणणी आसा, मूय जावन साकर खा आनी होती जावन लाकूड खा. म्हणल्यार ल्हानवीक मनीस सगल्याक आवडटात, पूण गोरवान बोल्लोले मनीस कोणाकूच आवडनात. आमी म्हणटा देवाक आनी गोरवाक पडना. God and pride cannot go together. एके वाटेन गर्व आसा आनी एके वाटेन ल्हानविकाय आसा. ल्हानविकाय भोंवतलो मनीस देवाचेर पातयेता, आपलें जिवीत देवाच्या हातांत घालता, जाल्यार गोरवान भरलेलो मनीस म्हणटा आपूण आपणाक देव समेस्तांक, म्हाका आनी देवाची गरज ना, म्हजे लागीं सगलें आसा, म्हाका म्हाका हांव सगलें करतलो, I am self sufficient. मोगाळ बाबडीनो, आयच्या शिव वर्तमानाची निमाणी वळ म्हणटा जो कोण आपणाकूच ऊंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो, आनी जो कोण आपुणूच खालतो जाता ताका देव ऊंच काडटलो. जेजू देव जावन ल्हानवीक जालो आनी ल्हानविकायेन ताणें आपलो सगलो वावर फुडें व्हेलो. आमकां फिलिपकारान बरोवन मागीर पावलो म्हणटा जेजू इतलो ल्हानवीक जालो की ल्हानविकायेंतल्यान देवान ताका वयर उबारलो. स्वामी विवेकानंदा हो आमच्या भारताचो एक व्हडलो जाणार मनीस. एका दिसा खंय सगल्या जाणार मनशांक, व्हडल्या व्हडल्या मनशांक एक व्हडलें जेवण करता, सगल्यांक आपयता. आनी जेन्ना हे सगले मनीस येतात तो खंय आपूण तांकां जेवण वाडूंक लागता. ताचे सेवक पळयतात म्हणटात तूं आमचो धनी, तूं आमचो गुरू, हो तुजो वावर न्हय, हो आमचो वावर, आमी सेवकांचो वावर. आनी तेन्ना खंय स्वामी विवेकानंदा अशें म्हणटा तुमकां संवसाराच्या व्हडल्या गुरूची खबर ना, जेजू क्रिस्ताची. ताणें कितें केलें तें, जेवणाच्या मेजा वेलो उठलो, ताणें शिसांचे पांय धुले आनी ते पुसले. मारिया मागदालेनान आपल्या दुकांनी जेजूचे पांय धुले आनी केंसांनी ते पुसले, तुमकां खबर ना. आनी तो मुखार म्हणटा जर तर जेजू हांगासर आसलो जाल्यार म्हज्या रोगतान हांव ताचे पांय धुतलो आसलो. मोगाळ बाबडीनो, हो मनीस इतलो ल्हानवीक जालो, खालती जालो की सगल्या मुखार ताणें व्हडपण जोडलें. मोगाळ बाबडीनो, आयच्या शिव वर्तमानान आमी गर्वान भरलेल्या मनशांची खबर आयकल्या. फारिजेव, धर्मशास्त्री पयले वयले स्वातो घेताले, आपणाक गुरू म्हणूंक लायताले, आपणाक सलाम करूंक लायताले, गर्वान भरलेले. हाका लागून जेजू म्हणटा जें कितें तें सांगता तें तुमी करात, पूण जें तें कितें करतात तें तुमी पाळूं नाकात, कारण ते व्हडलीं व्हडलीं ओजीं दुसऱ्यांचेर घालतात, तांचेर चेपतात, कायदे घालतात आनी करतात, पूण आपल्या जिवितान ते कांयच पाळिनात. गर्वान भरलेले मनीस ते. मोगाळ बाबडीनो, आयच्या पयल्या वाचपान इजायस प्रवादी म्हणटा वायट सोडात आनी जिवितान बरें करात, देवाच्यो आज्ञा तुमच्या जिवितान पाळात, देवाक तुमच्या जिवितान पयली वयली स्वाद दियात, आनी दुसरे वाटेन अनाथ भुरग्यांक, विधवांक आनी हेर मनशांक तुमी आदार दियात, तेन्नाच तुमी देवाक मानवतले मनीस जातले. तर मोगाळ बाबडीनो, ह्या प्राचीत काळांत आमी चालू आसतना पयले सुवातेर आमच्या जिवितान आमी ल्हानवीक जावया. जेन्ना आमच्या लागीं चड पयशे आसतात, नामना आसतात, पोजिसांव आसता, आमी गर्वान भरता, आमी आपणाकूच उंच काडटा. जायते फावटी म्हणटा आमकां आनी देवाची गरज ना, म्हजे लागीं सगळें आसा. ल्हानविकायेन जिवीत जिवंक आमी वावरुया. तशेंच मागणें करूंक वेळ दिवया, उपास करुया आनी देवाक आनी हेर दुसऱ्या मनशांक आमी धर्मदान दिवया. तर हेंच करूंक ह्या मिसान आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड मागुया. सगळी उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या पोरजोळान जियेवंक आनी तो आपले पोरजेक मार्गदर्शनांतल्यान दिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमी सगल्यांनी ह्या प्राचीत काळांत आमच्या जिविताची तपासणी करून आमच्या जिवितांत बदलणी हाडून देवाच्या राज्याची मनशां आमी जावंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. रिना रॉड्रिगीश हिणें ह्या मिसा बलिदानांत आपलें इंतेसांव भेटयलां. तिका सुबामा आशिर्वादान भर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. भोव मोगाळ बापा, दोयेंनी आमची मागणी आयकून घे. जिवितान आमी गर्व पयस करूंक, जिवितान आमी ल्हानवीक जावंक तूंच आमकां आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गायन घेवया. C24 page 38. मातयेचें भांगर करूं शकताय तूं एकाच उतरान, माती धूळ आमचे जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्यान. दयाळ बापा भक्तीपणान किरकोळ ओलक्या जिविताचे तुका वोमता आमचें वरदान, तुका वोमता आमचें वरदान. दयाळ बापा भक्तीपणान किरकोळ ओलक्या जिविताचे तुका वोमता आमचें वरदान, तुका वोमता आमचें वरदान. तुजो पूत जिवंत जेजू ओ मोलीक भांगर आमचें, आमची जीण बदलून आतां. जेजूचें जिवीत जावचें दयाळ बापा भक्तीपणान किरकोळ ओलक्या जिविताचे तुका वोंपता आमचे वरदान तुका वोंपता आमचे वरदान. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर पदवेदार आनी भोव वर्त्या देवा, तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो यत्न समर्पून तुजें थोरपण आमी ओडकून घेता आनी तुजे मुखार सरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गोवण्या काल तुज्या मोगान जिवन सासनाची सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उपहारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंतोन तुज्या भक्ताच्या मनाक हो दीस समोरमूख तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजळायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गानी संवसार पोल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पडची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकाचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good for go to hell. Gesù melo, Gesù ci sala, Gesù noviana yetolo. Gesù melo, Gesù ci sala, Gesù noviana yetolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडूनची कास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची करून रगो शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिखा प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिचो पोती भागिवंत सुजे, भागिवंत आंतोन, भागिवंत सुजे वाज, भागिवंत धर्मदूता आनी सरकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवीदार बाप्पा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आमी सगळीं दीर्घ घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायणेन पडू दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशन ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातक्यांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावात्याचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटांत सांबाळ, जो जियेतान राजभर चलयता सासनाच्या सासना. तुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान सगळीं आमी सुभागी. सोमिया, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादाच्या वेळार आमी गायन घेवया D47 page 75. एकठांय केल्यात एक चिंतान आमकां जेजूच्या मोगान, जेजू आमचे दादोसपण आनंदानी फोडतेपण. एकठांय केल्यान एक चिंतान आमकां जेजूच्या मोगान, जेजू आमचे दादोसपण आनंदानी वर्तेपण जुंय प्रिती मोग वसता थंय देवाची आसा जुंय प्रिती मोग जुंय प्रिती मोग थंय देवाची आसा जुंय प्रिती मोग वसता थंय देवाची आसा जुंय प्रिती मोग जुंय प्रिती मोग थंय देवाची आसा जिव्या देवाची भिरांत ताचो मोग आमच्या काळजान तर खऱ्या मनान करशी प्रिती एकामेकाची जिव्या देवाची भिरांत ताचो मोग आमच्या काळजान तर खऱ्या मनान करशी प्रिती एकामेकाची जुंय प्रिती मोग वसता थंय देवाची आसा जुंय प्रिती मोग जुंय प्रिती मोग थंय देवाची आसा जुंय प्रिती मोग वसता थंय देवाची आसा जुंय प्रिती मोग जुंय प्रिती मोग थंय देवाची आसा जर एकठांय आमी जाल्या दोन मनाची आसना सगळी विवातांबुंदी जेजूक मोदें आसुंदी जर एकठांय आमी जाल्या दोन मनाची आसना सगळी विवातांबुंदी जेजूक मोदें आसुंदी. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा बागियोन आंतोनीन तुजी आनी तुजे पवित्र सभेची विस्वाशीपणान सेवा केल्ली खातीर सासणीक संतोषाचो मुकूट ताका फावो जालो. आमी आतां शेवलेल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या भावा भयणाची मोगान चाकरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाताक सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मोगाळ बाबडीनो, कोणाकूय कुमसार जावंक जाय जाल्यार फादर हायसीन कुमसोदोरीन आसतलो. तशेंच आमचो एक पाद्री आनी एक माद्री भयण कावन्सिलिंगाक बसलेलीं आसात. कोणाकूय कावन्सिलींग करूंक जाय जाल्यार तुमी तांचे लागीं एपॉयंटमेंट घेवचो. तशेंच आमच्या म्युजियमाचो वावर सुरू जाल्लो आसा. तर म्युजियम पुराय शाती पावूंक तुमची फूल ना पाकळी तुमी दिवची म्हूण पाद्रिगा तुमकां उलो करता. गेल्ले सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आनी आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भागिवंत आंतोनीची विणवणी मागूंक मागणें. भागिवंत आंतोन तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केलोली विस्मिता आयकून व्हडा बोरवशान हांवूय तुजे फुडें येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता. नोमान तुका भागिवंत आंतोन निर्मोळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा, नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलोल्या शिव वर्तमानाच्या धर्मदुता. कोर म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ कोर, म्हजें मन जाणवायेन पेटोय, म्हजें काळीज प्रिती मोगान आनी सोर भोंवती म्हज्या कुरण्यांनी देवाचें उतर पुरगोटूक म्हाका शिकय. ए देवाच्या इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजें उशीर ओळखून घेता आनी म्हजें कोती बरीत काळीज तुका उक्तें करता आनी तुजे वेंगेन आयलोलो तोच बाळूक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बक्षण दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी म्हाका भरतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बोरवशान रावता. बागिवंत आंतोन दुखेस्ताच्या बुजवणणारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी म्हजें दळडीरपण आनी उपद्रे, म्हजें हुस्के आनी कोती, म्हज्यो भिरांती आनी आकांत पडे. म्हज्या हुस्क्या कोंतींतलो म्हाका निवार. तुजे वेंगेन आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी आतां तुजे फुडें घालता तो उपकार म्हाका वेगळीच मेळून घे. ओचोऱ्यांच्या बागयोंत आंतोन तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणोनाय, पूण तांकां सदांच पावूंक तूं राजी आसाय. तो तुजे पदवेदार मजतीन एक खालतिकायेचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक मेळून घे म्हाका निर्मोणाय आनी कोणवाडाय, तोंडाय आनी शांतिताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणिकाय, गोठाय आनी जाणवाय. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. तुजे विनोतीन जेजू सारकेले बरे गोड इतें जावंक निर्मी आनी तांच्या हातान घातलेल्या हिणाक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गार चलोवंक तांचे खातीर तूं दमनासतना विनोदी कर. आमेन. सांतांतोनी ओ सूर्याच्या बोगदा Portugal सोदून उद्वर्तता तुझ्या ग्रंथार खेळता भोगता बाळूची रायाचो रसा तुज्या ग्रंथार खेळटा भोगता बाळूची रायाचो रसा क्रिस्तावांचे शास्त्र खोरे देखून तुवें दाखोवन दिले जेन्ना दर्या देगेक प्रेकार केले मासलील वयर सोडून ते आयकले जेन्ना दर्या देगेक प्रेकार केले मासलील वयर सोडून